जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाने तुका तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाने तुका तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं मला अधिक वस्तू आम्ही कशो सांभाळता आणि जे कितें मोलादीक म्हणून आमी चिंता तें कशें सांबाळटा तुमचे भांगार खंय सरी दवरतात गी खंय दवरतात तुमची बरी बरी मुस्ताकी खंय सरी दवरतात गी सांगा तुम्ही भायर घालच्यो वानो आनी खंय फंक्शनाक वेताना घालच्यो वानो खंय सरी दवरतात गी त्या त्या जाग्यार दवरता वय मग तुमची भलायकी तुमी सांबाळतात गी ना कित्याक कित्याक भलायकी सांबाळतात तुमचे भांगार सांबाळतात तुमचे घर सांबाळतात या तुमचे डॉक्युमेंट सांबाळतात कित्याक सांबाळना जाल्यार कितें आता कितें वगडयता आमी कितें तुमी चिंतात गरजेचें मोलादीक तें वगडयतात वय मग पूण आजेव निसड मोलादीक कितें तें आमी सांबाळता गे म्हणलें आमकां विचारी सदां काळ उरचें बाळचें तें मोलादीक दिरवें तें आमी सांबाळटा गे सांबाळना गे म्हणलें आज सवाल तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आसा आनी तें कितें म्हणलें आज आमकां कळटलें देखून तें दिरवें सांबाळूंक आमी सुकल्या तो देवा लागचें भोगसाने मागया मागीर तें आमी सांबाळूंक ना देखून हेरांकी सांबाळूंक आमी तांकां वाट दाखोवंक ना देखून एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरता मनांत चिंतून तोंडांत उसर वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी सगळीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच संपाद बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करता सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची फात खा बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sofia Kaklutka Sofia Kaklutka Krishna Kaklutka Krishna Kaklutka Sofia Kaklutka Sofia Kaklutka Deva Bosargi Ani Shantitacha Ishta Sonsari Sarvesvara Deva Sargin Charaya Sarvodeda Deva Bapa Ami Tuka Namaskasta Ami Tuka Devasta तुझ्या चोर वैभवा पासून आमी तुका वाकता सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या योग्या स्पोस्त सौम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाकाता आमची काकत तो बापाच्या उज्या कोसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो
एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या बो मंगळा बापा देण्याच्या दातारा वर्तन देणे जावन आसा तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तेंचो मोला अदीक धेने तुवें आमकां दिवन तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक तिरसनेन आमचो भावाट सांबाळूंक तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय हर एकल्यात येवन बिडार करूंक तूं वाट दाखय. हे मागणें मी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वसप आवस्वर 8 वळो 5-8 14-17. Acts chapter 8 verses 5-8, 14-17. अशें फिलीप सामारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकोण आयकून आनी ताणें केल्लीं आसारियां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकांच्या जम्यांनी एका मनान गमान दिलें. देंवचार लागिल्ल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे क्रिंकराट्यो मारन भायर वेतले. जायते आर मारिल्ले आनी पांगले गूण जातले. ह्या पासत ते शहर व्हड संतोशांत आसलें. सामारिया घरांनी देवाचें उतर मानून घेतलें. ही खबर जेरुजालेमांत आसलेल्या धर्मदूतांनी आयकली आनी तांणी पेद्रूक आनी जुवांक तांचे सशी धाडलें. ते थंयसर पावतच थंयच्या बावार्थ्यांनी पवित्र आत्म्याक घेशें तांणी तांचे पासत मागणें केलें. कित्याक तांचे मदल्या कोणाचेरय तेदोळ पर्यान पवित्र आत्मो देवोंक नासलो. तांकां सुमया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें. तवळ पेद्रून आनी जुवान तांचेर आपले हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडकार. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नाव सजीव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नाव सजीव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पापाक जावं महिमा सुर्गा आनी संवसारा. बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारा. जेजूक जावं महिमा शाच्या त्या जीवना. जेजू जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवना. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पेद्रूचे पयलें पत्र अध्याय 3 वळो 15-18 म्हणसर. पेद्रूचे पयलें पत्र अध्याय 3 वळो 15-18 म्हणसर. क्रिस्ताक सुमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा. तुमचे थंय असलेल्या भरवशाचें कारण विचारतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तरी पूण हें काम नम्रतेन आनी मर्याद दिवन करा. तुमचें अंतस्करण नितळ दवरा. कित्याक क्रिस्ता थंय तुमी आदारतात तें बरे सालीचे निंदा करून कोणेय तुमकां उलयत जाल्यार उलयतात तेच लजेक पडटले. कित्याक तुमी कश्ट सोंसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार वायट आदारन शिक्षा सोंसचे प्रास बरें आदारलेले खातीर
तुमी कश्ट सोंसचे चड बरें. अशें क्रिस्त निरपराधी जाल्यारय अपराधा पासत म्हणजे आमा पापयांक देवा थंय फाटी हाडचे पासत एकच फावटी मोन पावलो. कुडींत ताचो जीव काडलो जाल्यारय आत्मी ताका परत्यान जिवंत केलो. देवाचें उतर हें देवाची वरदान. हालेलुया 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 उतर तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाश को मोजा दिसपोट्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो सांजवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान आनी आवसर 14 ते 21 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्सेस 15 to 21. जेजू पवित्र आत्मो भसायता. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो. तसो तो सतसो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखातात, कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाद बरीसन वसना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय, आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांगा आयिल्ले आमकां आज आमी विचारया, हांव कितें सोदून हांगा आयल्या, कितें आशेवन हांव हांगासर आयल्या. हांगा आयिल्लो उद्देश कितें तुकाच तूं विचार. आज म्हाका हांगासर कितें जाय तुकाच तूं विचार. ही सवाल हांव तुमच्या मुखार हांव दवरता. ताजी जाप तुमकां देवाचें उतर दितलें. वर्सां पयलीं हांगासर वस्ते रितींत आमच्या मंगळूरू शहरांतल्या नावाडी कॉलेजींतले 2 जण लेक्चरर हांगासर वस्ते रितीरेक आयिल्ले. 5 दिसांची रिती तांणी केल्ली आनी 5 दिसांची रितीर सकाळ तो सांज पर्यंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तांचे पैकी एकल्यान हांगा येवन एक साक्ष दिल्ली. आनी ती साक्ष तुमी सगळ्या जाणांनी आयकल्या. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका एकूच आशा,
म्हजें एकच मागणें. तें कितें जावन आसा म्हण ताणें सांगलें. हांव कितें मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार, कितें हांव आश येता जाल्यार, जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा म्हाका जाय, तोच हांव आश येता म्हणालो तो भाव. आज 7th आसलें, साबार जावन 7th हांव भायर गेल्यांत हाका कारण तांणी जोडिल्लो ह्या तांकां दिल्लो तांणी पवित्र आत्मा होगडायला देखून. कित्याक पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुज्या समर्पणान तुका तिरसन आसा, मात्र न्ही तुज्या सेवेन तुका संतोश आसा. मात्र न्ही कोणी तुमी हांगासर येतात मागण्याक, खाली मिसाच्या बलिदानाक म्हणून मात्र येतात, ह्या संजेच्या आराधनाक म्हणून मात्र येतात, ह्या खाली एक शिकोवन आयकूंक म्हणून मात्र येतात, तर तुमकांच तुमी विचारा तुमी कोणाक मुखार दवरला. आज जायत्यांनी घर सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला, आपणाचे बिझनेस सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला, आपणाच्या मनजातींक सुकण्यांक या आनी सुन्या माजरांक राखच्या खातीर या सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा होगडायला. तुमकां इल्लें दुखता जावंक पुरो आज, पूण हें मोल आदीक दिरवें, सदां काळ उरचें दिरवें, तुमी हर एकल्यानी जोडी जाय आनी तें सांबाळ्ळी जाय म्हणल्या खातीर हांवें सांगचें. दावीद राय इस्रायल परदेसो राय जावन आसलो वय मू. 40 वर्सां तो खंय आसलो, सिंहासनाचेर आसलो, पूण सिंहासन ताणें राखलें गी. सिंहासनाचेर बसूंक तो खुशी व्हरता गी. तो कितें खुशी व्हरता, आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत अवस्था 27 आनी वोळ 4 कितें खुशी व्हरता आयका. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, म्हजे रायपोट, म्हजी पदवी, म्हजो अधिकार, म्हजें सिंहासन राख म्हणून मागता म्हणलें गी. तेंच हांव अत्रेकतां, एकच हांव अत्रेकतां. कितें हांव अत्रेकतां, म्हज्या फर्जेचेर पदवी अधिकार चलोवंक म्हाका जानवाय दी म्हणून ताणें मागलें गी. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, कितें मागलें, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरस्वतीच्या घरांत रावंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, सरस्वतीची सोबाय पळोवंक, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ ताच्या करूंक. मंदिरांत बसून नियाळ करूंक हांव आशें येता. देखूनच ताचें सिंहासन राख म्हण तो मागना, ताचें रायपोट राख म्हण तो मागना, बदलाक तो कितें मागता. किर्तन 50 आनी 1 वोळ 10 तावन 10, 11 आनी 12 आयका. Psalm 51 verse 10, 11 and 12. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी कितें देवा. मागता तो संवसारांत जिवन सो राय, इस्रायल परदेसो राय. बापा एक निर्मळ काळीस तूं म्हाका दी, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर एक नवो आत्मो दी, मात न्ही थीर आत्मो, सदां काळ उरसो रावसो बाळसो आत्मो म्हाका दी. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली तुजे मुखलो म्हाका काडून भायर उडय नाका. संवसारा मुखलो काडून भायर उडय, लोकां मुखलो काडून भायर उडय, शेजारा मुखलो काडून भायर उडय, म्हज्या सैऱ्यांदेरा मुखलो खान भायर उडय, म्हज्या कुटुंबादारा मुखले म्हाका खान उडय, पूण म्हाका तुजे मुखलो तूं खान उडय नाका. म्हजी भलायकी जाय काड, म्हजी आस्त जाय काड, म्हजे कितें घरदार जाय काड, म्हजी कोण आसात सगळें काड, म्हजी ग्रेस्काय काड, पदवी काड, अधिकार काड, सगळें काड, पूण तुवें म्हाका दिल्लो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी म्हजे नाका. कडसो काडी नाका. संवसारी गरजो काणयोन आमी जेजू मुखार येता. देखून ती जायती सवालां तुमच्या मुखार हांवें दवरली. कितें आशेन तुमी आयल्यात, कितें मागोवंक तुमी आयल्यात, कितें जाय म्हणून तुमी सारूंक आयल्यात. आज पवित्र आत्मो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार बाबून सगळें आमचें तें आसा. सगळ्यांत देवाचें राजत आमचे समें आसा, ताजी पदवी आमचे समें आसा, ताजो अधिकार आमचे समें आसा, मात न्ही ताजो सांगात, ताजी जाणवाय, ताजी सकत सगळें आमचे समें आसा. 2000 इसव्यांत सबार जाणांक 2009 इसव्यांत. पूण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, दीस आनी रात वावर करून सगळ्यांच्या मजतेन कुमकेन बांदून हाडलें आमच्या मायगांवांत तें रितीन मंदीर. तुमी जाणात थंय तर म्हाका भायर दवरलेल्या वेळार हांव भायर आयलो, पूण कितेंच हांव घेवन येवंक ना. हांव घेवन आयलो केवळ म्हजो पवित्र पुस्तक आनी पवित्र आत्मो. कोणाय वरवीं तो म्हजे तावन विंगड करूंक जावचें ना. ह्या संवसाराची कितें आसा, 4-5 कडेन उबारलेलीं सर रितीन मंदिरां तशींच नासन वयतलीं, पूण देवान दिल्लो पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारी आनी जें कितें देवान म्हाका दिलां ती देणी आनी ती फळां कोणाय वरवीं लुटूंक सोरूंक साध्य ना. देखून हो पवित्र आत्मो जावन आसा देण्याचो दातार.
आम्ही वाचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वरी 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 हरी एक उत्तम दान उत्तम दान पळया संसाराक संबंध जाले खंयचेच उत्तम नाही बाबा बहिणीन कोणी तुका कुमो केले ते उत्तम दान नाही उत्तम दान कितें जावन आसा आणि हरी एक संपूर्ण देणे संपूर्ण देणे मोला देणे कितें जावन आसा सर्गीन थावन ते येता हांगा संवसारान मेळचें ना तुमकां ते सर्गींत जावन येता सगळ्या उसवडाचे मूळ कारण जावन सर आसल्या उजवाडाचे मूळ जिविताचे मूळ मोगाचे मूळ सोडवणीचे मूळ सन्वायचे मूळ सक्तीचे मूळ पुराय मूळ जावन आसच्या बापात हांव ते बापा देवून तावन येता. ते देवन येता त्या बापात थंय बदलावण ना त्या बापा ते बदलावना बदलावण्याची सावळी लेगून बदलावण्याचे सावळे लेगून ना बापा तावन येता ते देणे कितें अपोस्तलाच्या कृत्य वस्तू 1:4 सांगता ऐका Acts chapter 1:4 हे बापा तावन येवचे देणे कितें जावन आसा उत्तम देणे भोव मोलादीक श्रेष्ठ देणे कितें जावन आसा ऐका Acts chapter 1:4 एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये बगार हा. बापान बसयल्ल्या देण्याची बापान बसयलेल्या त्या देण्याची वाट पळोवन रावसे म्हणून आता बापान बसयलेले देणे कितें आयच्या शुभ वर्तमानात वयर बरयलां जो शुभ वर्तमान अवस्वर 14:15 वयर कितें बरयलां जेसू पवित्र आत्मा बसयता बापान बसयलेले देणे कितें जावन आसा या लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता अवस्वर 26 आनी 40 आनी 57 40 आनी 9 पर्यंत ऐका Luke chapter 24:47-49 ताच्या नांवान जिनी बदला बसो आनी पातक्यांच्या बोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर परसांग परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक साज म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे बापान बसयलेले तें देणे हांव तुमचेर हांव पाठयतलो तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन बापान बसयलेले देणे जावन आसा सर्गींत हांव देवन येवची सकत आनी सकत कितें जावन आसा Acts chapter 1:8 सांगता ही सर्गींत हांव देवन येवची सकत कितें ऐका धर्मताचे कृत्य 1:8 पूण तुमचेर पवित्र आत्मा पवित्र येतलो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ ही मेळटलें सकत जावन आसा पवित्र आत्मा Wisdom chapter 7:22 जाणवायेंत एक आत्मो आसा वो आत्मो तुका लाभलो तर हो आत्मो बुद्धवंत करता तुका बुद्धवंत आत्मो पवित्र मात्र तो आत्मा तुका पवित्र करता अप्रतिम अप्रतिम करता अप्रतिम म्हणजे समजाता म्हणून या संसारी लोकां मदलो तुका विसरून काडणं पवित्र राष्ट्रांत या देवाच्या दायजांत या उजवाडांत या रायाळी याजक वर्गांत तुका भरती करता जिनस्वार केन्नाय तूं जिवाळ बरोल्लो उर्बेन कुरपेन सक्तेन जाणवायेन मोगान बरलोलो जिनस्वार जिनस म्हळ्यार समजाता मू ताजो जिनस पळय म्हणटा ना कितलो व्हेरी एक्टीव कितलो सुटसुडीत जिनस्वार करता आनी कितें करता सूक्ष्म हर एक संगती सूक्ष्मायेन तूं परिशीलन करताय पवित्र आत्मा तुका हर एक संगती केंगी कोणीक सांगलें म्हणून कितें म्हणटात काले वयल्या भार न्ही सरल काणयेन वसा न्ही तूं पवित्र आत्मा तुका सूक्ष्मायेन त्या कितें म्हणटा सगळ्यांच्या राजाचे गुटगी सतांगी मिस्तेर तुका कळीत करता सूक्ष्म सुटसुडीत परता नाही का सुटसुडीत करतात देण्या मारिपा सुटसुडीत त्या फळां मारिपा तुका सुटसुडीत करता तीक्ष्ण समजता म्हणून शार्प देखून साबारपटी हांवें सांगतना तुमकां थोडे पटी न्ही खंय गेल्यार कोणाक पळयल्यार खंयच्या जाग्यार गेल्यार खंयच्या घरा भितर रिगल्यार तक्षण पवित्र आत्मा दाखोवन दिता वो जागो कितें हें घर कितें वो मनीस कितें वो परिसर कितें ही परिस्थिती कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मा दाखोवन दिता तशें त्या पवित्र आत्म्याचें कामच तें न्ही निर्मळ तुजी जिणी निर्मळ मात न्ही तुजो परिसर निर्मळ मात न्ही सगळ्यान पवित्र आत्मा तुजें तें आसता जाल्यार आमी सांगलें शिस्त मो ती शिस्त सगळें निर्मळ थोड्यांक तुमकां कळालें तुमचें आंग निर्मळ तुमचें मुस्तायकी निर्मळ जाल्यार पुरो दिश्ट आयकुचें उलोवचें मात्र न्ही आमचें रावचें घर परिसर आमचो संबंद देवा कडेन हर एकल्या कडेन कितलो नितळ आसा निर्मळ आसा वडले भावान सांगलें न्ही हें खापाट पूण म्हाका सोसूंक जायना म्हाकाय सोसूंक जायना खापाट देखून नितळ निर्मळ नितळ मनाची कितली भागी मात न्ही तुमची कितें मन नितळ आसा जे काळीज नितळ आसा जे चिंताप नितळ आसा जे उलोवण नितळ आसा सगळें नितळ आसा जे कुडी निर्मळ आसा जे नितळ निर्मळ अखंड म्हळ्यार
भावाडतं काही वाऱ्यार उपसो भावाडतं नाही, अखंड भावाडतं, थिर भावाडतं, गुंड भावाडतं, अखंड. दयाळ, तो पवित्र आत्मा तुका दयाळ करता, चतुर, चतुर करता, एकदम चतुर, ॲक्टिव्ह, खंयच्या परिस्थितीन तक्षण इमिडिएटली प्रेझन्स ऑफ मायंड म्हणटा आमी. आनी आडावंक नसो आसलेलो, आडोंक जायना, तो कितें तुका सांगता तें तुज्या खंयच्याय समजून येन जाणू येन आनी कोणाच्या उत्तेजना वरवीं कोणाच्या सल्हाय वरवीं तें आडोंक जायना. उपकारी, उपकारी, पवित्र आत्मा केदोळे उपकार बावडूंक तुका सांगता, उडासा काडटा. उपकार बावड व्हडले भावान सांगलें, ह्या भावांक दिलाय उपकार कोणाचे बावडीचे, ही देणी दिल्या उपकार कोणाचे बावडीचे, उपकारी म्हणून. मनशांक मोगाळ, मनशांक मोगाळ. जावं पळय थोडे फुटी हांगा आमी सांगता न्हू, वो आमकां जोर करता ना. व्हडली भावान सांगलें, तुमचे भितर आशिल्ल्याक, तुमकां पळय आळशी करतल्याक, तुमकां पळय देवसारची कामां करयतल्याक, त्या देवसाराक 31 वर्सांन हर एक घडी जर वळचे हांवें अनुभव केले आनी करनंत आसा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 14 सांगता, जॉन चॅप्टर 16 वर्स 14, तो मुझे विशयान साक्ष दितलो आनी म्हाका महिमा दितलो म्हणटा जेजू. ऐका, तुमकां कळयतलो त्यो संगती, तुमकां कळीत नातल्यो संगती तो म्हजे तावन तो घेतलो, म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा अशें दितलो. म्हाका महिमा दितलो. से पवित्र आत्मा देवाक महिमा दिता. आतां असलो आत्मा आसला पळय तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कितलें सलीस जाता पळय. आमी खोटेपणाक वाट वाडटा गी, सांगा. स्वताची नितीची जिविताची जैताची वाट आमकां दाखयता वय मू. त्या पवित्र आत्म्याक आमी जोडीचे तर आज आमी कितें करीचे आतां आयकोवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 14 15 ते 21 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 21. वयर कितें बरयलां? जेसू पवित्र आत्मा बसयता, बसयला. म्हाकाय बसयला, तुकाय बसयला, मुनीस जाल्ल्या फादुजेरीक मात दिला, ह्या भावांक मात दिला म्हणलें मतींतले काडा. ह्या पवित्र आत्म्याक जेजून बसयला हर एकल्याक दिला आम सांगना, पूण बसयला. पूण मेळटा कोणाक? बसयला वय, पूण मेळटा कोणाक? आतां ऐका, तुम्ही म्हजो मोग करता, ताजो मोग करतल्यांक मेळटा. करूच सगळ्या काळजान मना सकतेन आत्म्यान दिश्टीन चिंतनांनी उतरांनी भोगनांनी करण्यांनी सगळें तुजें जिवीत ताज्या मोग ताजो मोग करूंक तूं जियेता जाल्यार देखून तें मुखांतर हांवें घडयलें. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आतांनी सदां तुज्या पांयां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना, तुज्या पांयां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सर. देखून मोग करा जेजूस. सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान पयले मोग करा जेजूस. न्ही गोवा सोया, बायले सो, भुरग्यां सोया, आज तुजे इश्ट आसा. आतांय सर आमी सुकोवन पडटा. देखून हांगा जेजून खड्ड्याय केला. कितें म्हणून? कोणाक तो बसयला? तुम्ही म्हजो मोग करतात म्हजो जाल्यार, मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले. ताजो मोग करचो म्हळ्यार आय लव्ह यू जीजस म्हळ्यार जायना. या तुजो हांव मोग करता म्हणून तेका तर आतां आमी म्हळ्यार जायना. ताजो खरोच मोग करचो म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें, ताचे उपादेश पाळचे. आनी ताजो उपादेश कालच्या दिसांत ताणें सकट उपादेश एका नव्या उपादेशान घाल्यात वय मू. कितें तें? जॉन 15 वर्स 17, जुवांस म्हणजे 15 आनी 17. हो म्हजो ओ उपादेश, म्हजो उपादेश. तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. पवित्र आत्मा जेजू कडेन ना, पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा. जॉन 15 वर्स 26, तो बापातावन भायर सरता. ऐका, बापातावन भायर सरता, बापातावन भायर सरता. त्या सात्विक आत्म्याक, सात्विक म्हळ्यार सताचो आत्मो. देखून आमी गायता, स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सुर्या वच. त्या सात्विक आत्म्याक हांगा जेजू म्हणालो, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात आनी हांव बापा लागीं मागतलो, बापा लागीं आसा पवित्र आत्मो. त्या बापा लागीं हांव मागतलो, तो तुमकां एक तो मजतदार तुमकां दितलो. दितलो. ओ मजतदार, वो पाराकलीत, वो पवित्र आत्मो.
जेजू मोग केल्ल्याक ताजे उपादेश पडल्यांक जेजूच तूं मागोवन धाडटलो, बापा लागीं मागोवन धाडटलो. कोणाक? देखून वडोल आमी हें केलें, बापान बसयलेलें तेणें ताज्या पुताक सत म्हणटल्याक, ताज्या पुताक स्विकार केल्ल्याक, ताज्या पुताचे उतार पाळटल्याक तो तुमकां दितलो. देखून हांगा म्हजे उतार पाळटात जाल्यार हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आयका, एक तो पवित्र आत्मा जावन आसा मजतदार. आमी म्हणटा इंग्लिशांत हेल्पर, पॅरक्लेट, एडवोकेट. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आणि हो तुमचे सवय सदांक काळ हो रावतलो. तुमचे सवय एक दीस रावतलो, एक हप्तो रावतलो, शुक्रार रितीरे गायल्या वेळा मात रावतलो. पळ्यान गे भाव भयणीनो, वस्सू पवित्र आत्मा दाविदा ते सदां काळ रावला देखून तो तशें त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन, प्रेरणान, सक्तेन, जाणवायन तो तशें मागता. ताज्या मंदिरांत बसूंक, ताजे मुखामळ पळोवंक, ताजो नियाळ करूंक. पूण मुखार कितें म्हणलां? संवसार ताका वळखना. तस्सू तो सताचो आत्मो. तस्सू तो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो, तस्सू तो सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो. संसार ताका घेवंक ना, शकना. संवसाराक आनीक वळख ना. देखून संवसारांत कितें आसा? मोलादीक तेंच सांबाळून जीवन आसा. संवसारांत मनीस कितें संवसाराचें जावन आसा तेंच सांबाळून आसा. हांवें सांगलें न्ही, दाखले दिले न्ही गी. संवसाराची जानवाय गी, आस्त गी, बदीक गी, घरदार गी, जागो गी, भांगार गी, दुडू गी, काम गी, पदवी गी, अधिकार गी. संवसार ताका वळखना. कित्याक? संसार ताका पळयना, ताका वळखायना. संवसार ताका पळोवंक सकना, वळखूंक सकना. पवित्र आत्म्या पळोवंक जाताय, पवित्र आत्म्या पळोवंक जाताय. हांगा वस्ते रितीर केल्ल्यांक सारकें कळीत आसा. आत्मो म्हळ्यार कितें? संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखायना, पूण तुमी ताका वळखतात. वळखतात. कित्याक? तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. कित्याक आमी वळखता? कित्याक आमी वळखता? बापाक वळखता, पुताक वळखता. देखून बाप कोण, पूत कोण म्हूण आमकां तांची वळख मेळटना पुतान कितें बसयलां, कोणाचो येता, खंय मेळटा. आयच्या मागीर पयल्या वचपान तुमकां आयकूंक मेळटलें. ते मागीर मोदें आसा, सिम्याव म्हणलो एकलो गाडीगार, म्हळ्यार बैलाची गाडी न्ही, गाडयेगार म्हळ्यार मॅजिशियन, माटमंत्रां करचो. तो मागीर तो पयशे दिवन मोलाक घेवन पळयता. तूं आनी तुजे पयशे नासन वचून दी म्हणटा पेद्रू ताका. देखून मोल दिवन घेवंक जायना भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत कोणूय कितलेंय मोल दिवन, करोडांचें मोल दिवन पवित्र आत्म्याक घेवंक जायना. देखून तुमचे सवेचो सदांच काळ आसतलो म्हणटा देवाच्या वता. कित्याक? तुमी ताका वळखतात. संवसार ताका वळखना. तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमचे सांगाता तो रावता, तुमचे थंय तो रावता. देखून हांगा आयिल्ल्यांक, देवाच्या उतर आयकल्ल्यांक सारकें कळीत जालां, देव आमचे थंय मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय येवन बिडार करून कुशी व्हरता. मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत. न्ही काट्टोनांनी, न्ही इमाजिनी, न्ही मुर्त्यांनी, न्ही पिंतुरांनी, न्ही खंयच्या जाग्यार, न्ही खंयच्या मनजतीन, न्ही खंयच्या जिवदाळ्यांत, न्ही खंयच्या सुकण्यांत, न्ही खंयच्या हेर रस्त्यांत. आज तो बिडार करता. देखून ही सता मिसर गुट म्हाका तो कळीत करनासा. तर हांगा कितें म्हणलां? ह्या फुडा तुमचे लागीं तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमचे थंय तो रावता, तुमचे सांगाता तो रावता. देखून तूं म्हाका ताणें इतलो धैर्यादी केला, सुटसुटीत केला. हें मोठपण ताचें. तुमकां सत दाखोवन दिवच्या खातीर सांगचें हांवें. ताका आपणाया, ताका ताणेया, ताका बुकेया, ताका तुमसकन घेया. तुमकां कोणाचीच गरज पडची ना, खंयच्याशीच गरज पडची ना. खंयच्याच ह्या संवसारी वस्तूक तुमी चिटकोवन, लाभदोन, आशेवन जिवची ना, खंडीत ना. देखून तो तुमचे सवय आसा जाल्यार आतां तुमकां समजतलें 18 वळ कितें म्हणटा. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून आमी अनाथ जायना. आमकां एकसरपण भोगना ना, भें भिरांत खावची न्ही आखांत. कोणाची गरज आमकां पडची ना, कोणा कडेन भीक मागची गरज येवची ना, कोणाची पांय धरची परिस्थिती येवची ना. हें साबार जाणांक तुमकां कळीत ना. हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून घालचो ना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. हांव तुमचेशी येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवंक ना, पवित्र आत्म्याक संवसार पळयना, दिसना तांकां. पूण तुमी म्हाका पळयतले. तुमी म्हाका पळयतल्यात आत्मीक दोळ्यांनी, आत्मीक दिश्टीनी, भावार्थाच्या दिश्टीन तुमी म्हाका पळयतल्यात, आत्म्या रुपार पळयतल्यात.
हांव जी येता हांव देखून जियेता तुमचे सवय आत्म्या रुपात देखून तुम्ही जी येते तुम्ही जियेतले आता त्या आत्म्याद्वारे. हांव म्हज्या बापा थंय हांव म्हज्या बापा थंय आसा तुम्ही म्हजे थंय आनी तुमी म्हजे थंय आसात. आणि हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुम्ही आता समजतले एकवट कसो जोडचो तुका आनी म्हाका जेजू सवय बापा सवय एकवट येता कोण काली सांगला Ephesians chapter 4:3 ओ फेविकॉल कोण क्विक पिक कोण क्विक फिक्स कोण पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट बापा सवय पुता सवय तुका आनी म्हाका आमकां घट करता कशें म्हळ्यार हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां हांवें दाखलोय दिला कितें आसा शिमीट आसा रेव आसा भरशिल्या पूण एक घट जायना कित्याक घट जायना तशें तुमचे कडेन बापी आसा पुती आसा पवित्र आत्मो ना देखून ही शिमीट आनी रेव भरसून दवरलेल्या बरी घट जायना कित्याक सांगा उदक घालना घट जाता देखून बापाक विंगड दवरला पुताक विंगड दवरला जायना ही सिमेंट आनी रेव विंगड दवरलेल्या बरी ती दोनी सांगाता मिक्स करून उदक घाल्ल्या वेळार कालयल्या वेळार कितें जाता सिमीट रेव आनी उदक तिनी घट्ट जाता मागीर कोणाक तुटोवन जाता अशें जायचे तुजो म्हजो आमचो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय तो संबंद मुखार कितें हांव बापा सवय बाप म्हजे सवय आनी तुमी म्हजे सवय म्हजे उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. आतां परतून सांगता अशें जायचें जाल्यार एक जोडीचें जाल्यार म्हजो मोग करीचे म्हजो मोग करचो म्हळ्यार म्हजे उपदेश पाळीच जाय आनी जो कोण म्हजो मोग करता पंडीत तुमी जसो मोग करतात वय जाल्यार ताजे उपदेश पाळतात वय तर तसो म्हजो बाप मोग बाप करतलो. मोग करता आनी पुतान विसारलेलें दक्षिणे दिता दर रे पुता वर रे पुता दी रे पुता म्हणून म्हजो मोग करतल्याक म्हणटा बाप हांवें तसो मोग आनी करतलो बाप दिताना जेजू मसोर जाता न्ही म्हजो मोग केल्ल्या कळ्ळें बापान कांडली केक आनी हें जायचें तर हाच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता आयका कितें करूंक आसा Acts chapter 8 and verses 5 to 8 पयलें वाचा. अशें फिलीप समारिया शहराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताचे शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली आश्चर्या पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकांसमानी एक मनान गमन दिलें. खंय गेलो कोण गेलो फिलीप गेलो वय मग वस्तू फिलीप न्ही आमकां बाप दाखय म्हणलो उडास आहे तुमकां वस्तू फिलीप आतां जेजू वळख काला खंय गेला समारिया शहराक गेला आनी कितें केलें ताणें थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. क्रिस्ताक परगट केलो न्ही तुजें खंयचें तुजें काय म्हणटात काय म्हणटात डंगुरा ह्या तुजें डंबरा हाटा क्रिस्ताक परगट कर देखून अपोस्तलांनी जेजूक परगट केलो क्रिस्ताक परगट केलो आनी ताची शिकवण आयकून कितें आयकून ताका पळोवन कोणी जेजूक वळखोंक ना ताचे सांगता कोणी बसून खावन जेवन कोणी जेजूक वळखोंक ना ताजी शिकवण आयकून देखून शिकवण आयकूंक तुमी आयल्यात हांगा वडोल भावान सांगलें तुमी आयल्यात हांगा संदेश घेवंक ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली आश्चर्या पळोवन शिकवण आयकतना आश्चर्यान जाता आतां तुमच्या मतींत आश्चर्य म्हळ्यार म्हजें कितें गाय गुण जालो म्हजें पॅन कार्ड गुण जालें म्हजें कॅन्सर गुण जालें न्ही पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आत्मीक घाय नांगी खाळोक नांगी ना समजुनी नांगी वडोल तुमी आयकले आत्म्याची फळां आयकले वय मू ती ना जाल्यार आमी पिडेस्त भाव भयण आत्म्याचीं फळां मोग तुजे थंय ना संतोष तुजे थंय ना दया माय काकलो तुजे थंय ना सोसणीकाय तुजे थंय ना कालतेपण बळेपण सादेपण मोग मनशापण देवासपण तुजे थंय ना ह्या स्वनियंत्रण तुजे थंय ना ही सर पिडा तुमी भावार्थ जोडिल्लो म्हाका पळोवंक जाय तुमचो बरवसो दोन तुमी जिवनचें म्हाका पळोवंक जाय तुमचो मोग वाडिल्लो सोडिल्लो म्हाका पळोवंक जाय सबार ते शिकोवण आयकून सबार असर ताणें पळयलें आनी कितें पळयलें फिलिपाच्या संदेशाक लोकां सोम्यान एक मनान गमन दिलें. संदेशाक गमन दिलें आयका कोणाक गमन दिलें देखून हांगा येयल्या उपरांत तुमी कोणाक गमन दिजे संदेश लोकांनी ताच्या संदेशाक गमन दिलें. देवसार लागल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे देवाच्या उतराक तूं चीत दितना देवसार आपशन तरतरताने दावता भाव भयणी कोणें फरमोवची गरज ना तूं ह्या संदेशाक स्वताच्या संदेशाक तूं चीत दिताय देवसार लागले कितें जाता तूं किंकुराट्यो मारन भायर वेतले किंकुराट्यो मारून धांवन गेले ताच्या उपरांत वास 14 समारिया घरांनी देवाचे उतर मानून घेतलें. ही खबर जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतांनी आयकली आनी तांणी पेत्रूक आनी जुआंक तांचे सरशीं धाडले. पळय न्ही
अशें बरेंपण जाताना देवाच्या उतरा वरवीं बरेंपण जाताना कोबार ऑप्शन जाता. सो सबार जाणांक आमकां हांगा येवंक वाट कशी उगता जाल्यार हेरांक जाल्लें बरेंपण, हेरांक मेळिल्लें तें जिवीत, हेरांक मेळ्ळें तें शांत समाधान, तें तुमचे कडेन दवरून घेनाकात. ये आनी पळया, ये पुटी येवन आयका. आनी ते थंयसर पावतच तांच्या बावार्थ्यांनी पवित्र आत्म्याक घेशें तांणी तांचे पसत मागणें केलें. परतून तांचो उद्देश कितें? भावार्थ आसा वय, देवाचे उतार केल्यार भावार्थ कसो उत्पन्न जाता? संदेश. आतां भावार्थ तुमकां आसा संदेश आयकून, पूण पवित्र आत्मा तुमी जोडूंक ना जाल्यार भावार्थ आसा म्हणटाना पवित्र आत्मा तुमी जोडला म्हणून हांगाय भावार्थांक तांणी देवाचे उतर स्विकार केलें, तांकां पवित्र आत्मो मेळोंक ना. देखून आमी चड आनी चड त्या पवित्र आत्म्या देण्या खातीर मागास मेळोंक ना जाल्यार बापा तुका आनी कितें चड आनी चड लागीं सरून तुजो मोग करून तुजी खुशी पाळूंक, तुका हरसूंक ना वाडूंक वर्णूंक, सगळ्या काळजान मना सगळ्या आत्म्या तुजो मोग करूंक, धैर्यान तुका परगट करूंक. आनी कितें जालें? कित्याक तांच्या मदल्या कोणायचेरी तेदोळ पर्यान पवित्र आत्मो देवोंक नातलो. पवित्र आत्मा देवोंक नातलो. तांकां सोम्या दिसूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें. आतां जेजू की पवित्र आत्मा देवलो वय मू देवाची उतार सांगता म्हणजे थोडे शब्द आमकां समजनात. मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 कितें म्हणटा? जॉर्दान न्हंयत जुआं बाप्तिस्ट लागीं तो उदकाचें स्नान घेता आसतना मोळा बुकतेन जालें. आनी कितें जालें? जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस उदकांत भायर येता आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. देवून आयलो. तांचे देवून येवंक तांणी प्रार्थना केलें, देवून येवन दी म्हणून प्रार्थना केलें. आनी तवळ पेद्रोन आनी जुआवन तांचेर आपले हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. पळय न्ही. आनी मागले मागल्या शिवाय मेळना म्हणून लुकाच्या मंदिरांत हांव 11:13 सांगता. बापा लागीं मागल्या शिवाय जेजू उलो मान ताजो मोग कर ताजे उपादेश पाळणें मागल्या शिवाय मेळना म्हणटा देवाचे उतार. लूक चॅप्टर 11:13 आयका. लुकास वंजला 11:13. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना. आपणा लागीं मागतल्यांक देखून बेश्टें येता जाल्यार ये, दिता जाल्यार दी ना, कळनासतना मागा जाय. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोवया पेद्रूचें पयलें पत्र आनी आवस्वर 3:15-18. 1 Peter chapter 3:15-18. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा. हें वळखाचें जाल्यार पवित्र आत्म्या विना आमकां खंडीत जायना भाव भयण. 1 Corinthians chapter 12:1-3. भावानो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान तुमी नेणारी जायनाय म्हणून म्हजी अपेक्षा तुमी अनभावार्थी आसतना तुमचे कुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक धांवतल्यात म्हण तुमी सणान. ह्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतां का देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. बदलाक वडल कितें आमी आयकलें? जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून तुमी स्विकार करीजे म्हणटा सांत पेद्रू. आनी करीजे जाल्यार जेजूची वळख तुका म्हाका आमकां दिता कोण? वडोले हांवें सांगलें तो म्हजे विशीं तुमकां कळीत करतलो आनी म्हाका महिमान दितलो वय मू. जेजू विशीं संपूर्ण तरान तुका म्हाका आमकां वळख दिवची कोणें? पवित्र आत्म्यान. देखून हांगा आतां कितें वाचलें तुवें पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 3:15. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा. सोमी म्हणून मानान वळखा, ताजो मोग करा, ताजे उपादेश पाळा. आनी कितें करता? तुमचे थंय असलेल्या बरवशाचें कारण विसारतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तुजो भावार्थ जेजूचेर, भरोसो जेजूचेर, फाती जेजूचेर, सगळें तुजें जिवीत ताचेर वंदोवन तूं जियेताय म्हणून सगळ्यांक धैर्यान कळीत करा. तरी पूण हें काम नम्रतेन आनी मर्याद दिवन करा. अहंकारान न्ही. परगट करतना हांव जियेता जाल्यार कोणा वरवीं जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणलो कोण? पावलो वय मू. त्याच भशेन वडोल तुमी आयकलें हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. वडोल आयकूंक ना. हें नम्रतान तुमी सांगा हें जिवीत कित्याक जेजू म्हजे थंय, पवित्र आत्मा म्हजे थंय, ही देणी पवित्र आत्म्याची म्हजे थंय, ही जानवाय ताची, हें बोळ ताचें, हें धैर्य ताचें. नम्रतान तुमी सांगा. तुमच्या अंतस्क नितळ दवरा. कित्याक क्रिस्त थंय तुमी आदारता ते बरे सालीची निंदा कन कोणी तुमकां उलयतीत जाल्यार उलयतात तेसलाचेक पडटले. वडोल बरें करून सांगलां तुमी पवित्र आत्म्यान भरल्यात तर तुमची साल तुमी सांबाळल्यात तर कोणी कितल्योय खबऱ्यो करून दीत न्ही गे. बरें दाखले दिले भावान ताज्यात खासगी जिविता विशयान वय मग. पळोवन दोगांय तिंगी जेजू तें घट्ट आसलें, निट्ट आसलें, फिट्ट आसलें, आपुट्ट आसलें देखून आज पळया न्ही सगळें कुटां आमचें सगळें एकवटलां आनी कोण पळय तांचे विशयान उलयल्लीं खबऱ्यो केल्ली आज बरें कश्टार आसात.
हांगा देवाचें उतर आमकां सांगता तूं शांत राव. कित्याक तुमी कश्ट सोंसयचे म्हूण देवाची खुशी जाल्यार वायट आदान शिक्षा सोंसचे प्रास बरे आदारले खातीर तुमी कश्ट सोंसचे चड बरें. आमी केदाळ म्हणचे आसा तूं कोण म्हणून तुका कळीत आसा सरस बरो देवाक कळीत आसा वय मू दोगांक कळीत आसलें बरो हेरांक कळीत आसोनी ना आसोनी कांय फरक पडना. कित्याक तुज्या पातकाचे लेख तुवें दिवंक आसा हेरान दिवंक आसा सांगा. तूं कोण हांगा देखून वस्ते तळ तूं कोण देव कोण देवसार कोण तूं देवा सगळी देवसार असो म्हणल्यार तुका कळीत आसा वय मू. आनी कोणाचो जायत जे म्हणलें तुका वाट उक्ती जाल्या वय कितें हातांत तुज्या आसात. कितें जाय जिवीत जाय की मरण जाय उदक जाय की उजवाड जाय तुज्या हातांत आसा वय मू तितलेंच पुरो. आनी मानें देखून अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारय अपराध्या पासोत म्हणजे आम्हा पापयांक देवा थंय पाटी हाडचे पासोत एकच पावटी तो मोल पावले. निरापराधी वय मू जाल्यार कित्याक कश्टांनी सोंसले अपराधी जाले आमच्या खातीर. देखून आमी निरापराधी जाल्यार आमकां कश्ट सोंसूंक मेळटा जाल्यार जावं पुरो अपराध्यां खातीर आमी सोंसल्या म्हणचे पातक्यां खातीर आमी सोंसल्या म्हणचे. ताजें दायज तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा. तो मुकूट मैमेसो आमकां तयार केल्लो आसा. देखून हो पवित्र आत्मो तुमकां देण्या रुपार तुमकां दिल्ल्या वेळार आमी गर्वी जावन आसा अहंकारी जावन आसा. हाज्या पयलीं हांवें तुमच्या गमनाक हाडलां पवित्र आत्मो आमच्या देण्या वेळार आमच्या तोडीन देणी उर्जीत जातात वय मू. ती देणी तुजे पासत न्ही ती देणी हेरां पासत हेरांच्या आदाय पासत. ती देणी तुका बचाव करिनात पूण पवित्र आत्मो तुजे ते आसतात त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं तुजे ती फळां उत्पन्न जाल्यात तर मात ती तुका बचाव करतात. तुजी म्हजी आतां म्हजें शिकोवन दिवचें देणे म्हाका बचाव करिना पूण हें देवाचें उतर तुमकां दिल्लें तेंच हांवें स्विकार केला मानून घेतला. त्या देवाच्या उतरा वरवीं ही देणी आसली ही फळां म्हजें थंय उत्पन्न जाल्यात मोग संतोष समाधान शांती दया माया काकळूत कलतेपण बळेपण सादेपण देवासपण भक्तीपण सर ताचें बरेपण स्वनियंत्रण हें थंय म्हजें थंय चड आनी चड वृद्धी जालां तर ही फळां म्हाका बचाव करतात. देखून तुमचे थंय देणी ना जाल्यार व्हडणी ही पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय एपटी वाचून काड गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 ही फळां कितें आयका पूण आत्म्याचें फळ ही पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसा जाल्यार फळां आमचे थंय दिसान दीस उर्जीत जायचे. मोग आमचे थंय सदां येते दैवीक मोग वाडा जाय चडा जाय. संतोष आमचे थंय दिसून येत जाय. समाधान आमकां लाभा जाय. हेरांचें समाधान आमी पाड करचें न्ही तांकां समाधान जोड दी जाय. सोंसणीकायेन आमी जिये जाय. दयाळाय मोवाळाय मायपास काकळूत आमी दाखय जाय. बरेपण आमी करी जाय. विश्वासीपणान जिये जाय. बळेपणान आमी रावा जाय. स्वदमन आमकां आसा जाय. खंयच्याय कोणी आसलो म्हणून देखून आमी सांगलें तिरासन थोडे पटी आमी करता म्हणटा पुग्या बरी एकूच पटी पुजता मागीर ठुस्स जाता जावनच आमी केदाळ तिरासन हांवें सांगलें न्ही एकूच एक रितीर 31 वर्सां पयलें त्या घडयेंत ही घडये पर्यंत परतें रितीर करूंक वचना. म्हज्या समर्पणांत म्हज्या वावरांत म्हज्या हर एका कामांत हांव तिरासन सांबाळून आसा. फाटीं पळोवंक ना फाटीं पळयना साबार जाणें फाटीं ये म्हणलें वचना हांव आम्याचे मुखार ताजो पाटलाव कर. पाटी संवसाराक न्ही पाटी संस्थ्याक न्ही पाटी सभेक न्ही पाटी कुटुंबाक न्ही पाटी सैऱ्यां दैऱ्यांक न्ही. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಆಯ್ತು देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक शेवट आसा तो शेवट खंयसर बाप आसा थंयसर आमकां आपोवन व्हरता तसो जेजू पूण कोणाक आपोवन व्हरता वयताने बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मो कोणाक लाभला तसो पवित्र आत्मो बापाक आनी पुताक आमी स्विकार केल्ल्या वरी समजल्ल्या वरी जाणा जाल्ल्या वरवीं आनी तो पवित्र आत्मो देण्या रुपार आमी जोडिल्ल्या वरी आमी जाता खरीं देवाचीं भुरगीं आनी देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या वेळार खंडी जावन खंयसर देव आसा थंयसर आमी वचून पावतल्या ती वाट जेजून आमकां दाखयल्या मात न्ही सत आमकां कळीत केलां ताका जो मोग करूंक आमकां शिकयलां ताजे उपादेश कितें म्हणलें आमकां कळीत केलां देखून ताजो मोग करी ताजे उपादेश पळया आनी ताणें बसयलेलो तो आत्मो देण्या रुपार जोडूंक ताजी कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमची उपसिता बापा मन आमची अर्पिता तुका आमचे भेटता तुका काळजी बापा वायनो तुका भेटोसो सास आमच्या कश्टा वावराचो
तू भोग आमच्या कर्जाचो घे बापा. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असल्यान जा म्हणून तुम्ही मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या खेपेच्या विचारावा सर्वेस्वर मरून. स्वर्गीच्या बहुमुगाळा बापा करेंस तुझे उतार स्वीकार करून तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक सुमी म्हणून स्वीकार केला आमकां तुवें एकवटायला आनी त्या पवित्र आत्म्याद्वारी सदांच एकवटांत रावंक आनी तुजो मोग करूंक आनी त्या उर्वेंत कितें तुवें बसयलां तें जिवीत ह्या संवसारांत आसतना जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमीन. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खार मिरच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परस तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवी दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंची कुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरा सोसूंक वेचात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतलेत नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी आंतल्यान पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेत मनशा पासत वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भवत सुगोट परगट Jesus जीवन सारा. Jesus बापा जेजूच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. व जिविता सोंडी सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यां रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव पर जसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तुमी सोडवून दावळ खाल्ल्या बावार्थ सवय आमचोय बाबात गट कर तिर कर त्या सेकवटांत आमी जी शंकर त्या उज वाडंत आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाचे सांगाती मागीर धर्मदुतान सर्व काळीन तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव तुजें राज तुजी खुशी सगळ्यांत आसा तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपडटो पिरास आज आमकां आनी आमी आमच्या शिकलेल्या तशेंच आमची पातकां आनी आमकां तूं धाडलें पळोवन भिवूं नाका पूण वायटांतलें तूं
सरस्परासर वाईटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातर मरणांतले सहताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संसारीक रेस्क्याच्या आशेंतले मारेकारक्याचे पेडेशेड्यांतले सहताच्या काळोखांतले तशेंच सरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दायकून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच सल्ला निवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्त जयने बरोवशानत रेखतलांक आमकां तुज्या उदारका कोलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस आमच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमच्या सुमे आसो तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमचे काकूल कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमचे काकूल कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या कुड्यान रगत आमी संक येता हांव तुमच्या जटण्यानी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडीक बलेखेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. मोसो आधार जेजू मोसो दाता एकलोच मोसो रस्ता सगळ्या संसारा ताका जणा जया ताका लागी सरा तासो फाटलाव करा तासो मोग करा. प्रार्थूया. बापा खरेंच तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट आयलां तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी त्याच तुज्या उतराद्वारी सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तेर तुवें आमकां कळीत केलें मात्र न्ही. आज तुका खऱ्या निजा देवाक वळखोंक तुजी करी भुरगीं जावन जिवंक तुवें आमकां फाव केलाय देखून ह्या विश्वासीपणांत आनी भावार्थान थीर रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दाणीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका